तरुण पिळगेक म्हणल्यार जे आमचे देशाचो फुडार म्हणटा तांचो घात केल्लो आहा. So basically this government has failed the youth who are the pillars of the future. They should, if they can't conduct an examination right, they should see what is happening in a neighboring country like China. Their AI is organizing the entire elections setup. ते करूया जालें मागीर तुमच्यान जर करूंक जायना. I completely support what Vijay says in Chennai की हे नीट म्हणटा ते रद्द करचें आनी 12वीच्या एग्जामीचेर पयलीं जो सिस्टम आशिल्लो तो परतो रिइम्प्लिमेंट करचो. कित्याक ह्या सरकारान 2014च्यान सुरवात केल्ली वस्त 22 लाख भुरगे जे आसात आमच्या देशान तांचो फुडार हे एग्जामीचेर आसता आनी पेपर लीक जाता. आनी वन नेशन वन एग्जाम म्हणटा ती वस्त आतां वन नेशन वन री एग्जाम जाल्ली आहा. सो वॉट इज इट नाव? पेपर लीक्स, conducting re-examinations are now becoming the new normal, and 3 times in the past this has happened. एकदा दोनदा न्ही, तिसऱ्यांदा जालें हॅट्रिक मारलें मोदी. सो अर्थ कितें? थंय तें जाता, हांगा जॉब कॅश फॉर जॉब स्कॅम जाता. म्हणल्यार कितें? वॉट इट शोज? इट शोज दॅट मेरिट हॅज नो व्हॅल्यू इन बीजेपी रूल. बीजेपीच्या ह्या देशांतल्या सरकारान मेरिटाक व्हॅल्यू ना. बुड्डिलासांव करपाचें, खंयच्यान तरी बशिलो लावपाचो, पेपर फोडपाचे आनी एग्जाम पास जावपाचे. हे जे चलयतात पळय ते तशे पास जाल्ले दिसता म्हाका. एक डुप्लिकेट डिग्री घेवन पाविल्ले लोक आनी ते अशेंच करतले. देशा खातीर कितें मेळटलें? जे मनशाच्यो डिग्र्योच डुप्लिकेट आहा ते मनीस आनी लोकांक सिस्टम कसलो बरो हाडटले. अरे आज जर तुका पॅरिटी जाय, धर तुका बशिलो नाका, धर तुका चिटींग करपाक नाका, जाल्यार आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आहा मरे. आज आमी रस्त्याचेर सिग्नलांचेर कॅमेरा कित्याक बसयतात? कित्याक थंय पुलीस हप्तो घेवंक शकचो ना म्हणून. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स विजय सरदेसाय आसलो वो दामू नायक आसलो, तो हें कट करतकर तुका ताळो दितलोच. सो यूज दॅट, get technology intervention to conduct exams if you can't do it. But if you can't have a system right, making this re-examination is not going to correct the situation. Already लाखांनी रुपया लोकांनी गोंयच्या भुरग्यांनी मोडिल्ले आहा. 6,000 गोंयचे भुरगे एफेक्टेड आहा. 22 लाख देशांतले भुरगे एफेक्टेड आहा. हाचो अर्थ कितें? एक एज्युकेशन माफिया चलयता. कोण चलयता? सरकारूच चलयता. तांकां सगळ्यांक कोचिंग हातूंत धाडटा. भुरग्यांक आज ग्राउंडार आमी आतां ग्राउंड करता तितले ग्राउंडाचे भुरगे दिश्टी पडना. कित्याक सगळे कोचिंग सगळ्या कडेन शिकत आहात, दीसभर शिकतात आनी लास्टाक पेपर फुटतात. अर्थ कितें? चिंता म्हणल्यार भुरग्याच्या फुडारा कडेन खेळटा हो सरकार. ह्या सरकारान बीजेपीच्या आनी चड करून गोंयच्या सरकारान आमचे हेल्थ आनी एज्युकेशन काबार केलें. वी वर नोन फॉर व्हेरी हाय स्टँडर्ड्स. काबार केलें. हेल्थान कितें आहा? हेल्थान इन्फ्रास्ट्रक्चर केला, भितर दोतोर ना. दोतोर आहा तो आयुष दोतोर आहा. एक्सिडेंट जालो तो मनीस उसळ्ळो, गॅरंटीच ना मनशाची. कोण कोणाचो भलतोच पांय कापून उडयता. हे कितें चलना? गवेरेड्यान मारलो म्हणटा गव्हर्नमेंट म्हणटा गवेरेड्यान मारूं ना म्हणून, मर्डर म्हणून. दुसरो ऑफिसर येवन सांगता ना तो गोंयच रडो म्हणून. खंय प्रूफ आहा? गवेरेड्या बरोबर ऑफिसर गेल्लो काय ना. सो बेसिकली गोंयान अंदाजुंदी चल्ल्या, देशान अंदाजुंदी चल्ल्या आनी आमची फुडली पिळगी जी आमच्या देशाचो फुडार तांचे कडेन हो घात जाल्लो आहा. आनी ते आदी हांव खंडन करतां. हांव टीव्हीक हो विजय थलपती विजयान जें म्हणलां पळय की हे नीट म्हणटा ते रद्द करची म्हणून आनी पयलींचो सिस्टम एडॉप्ट करचो. कित्याक हो तुमी टेस्ट केल्लो सिस्टम फेल जाल्लो आहा. तुमचे पेपर लीकूच जाता. म्हणून खूबदां प्रश्न पडटा की IAS गोंयच्यान कित्याक जायना? हायेस्ट पर कॅपिटा एज्युकेशन पॅरामिटर्स आमचे आहात, आमचे हेल्थ पॅरामिटर्स बरे आहा, पर कॅपिटा इन्कम आमचो बरो आहा, इंग्लीश उलोवपाची कॅपॅसिटी कॉस्मोपॉलिटन आउटलूक गोंयच्या भुरग्यांक आहा. पूण आमचे IAS जायना. IAS बिहारचे आनी UPचे जातात. कित्याक जातात? पेपरूच फोडटा आसतले आनी मागीर भायर वचून तांकां धरतात. अमेरिकेक वचून तांणी धरले. म्हजो बापूय सांगतालो म्हाका ह्यो डुप्लिकेट डिग्री घेवन कितले लोक येतात म्हणून. आनी ताजे खातीर आमच्या देशाचें नांवूय पेड्यार जाल्लें आहा. की 140 कोटी लोकांचो हो घात. दिस इज द बिगस्ट मार्केट इन द वर्ल्ड.
there you have to have justice should prevail. There should not be favoritism. Wherever there is favoritism, wherever there is cheating, wherever there are paper leaks, it means that the system has failed you. The NEET system has failed us. That is clear. इथून काहीतरी इथून एक बीजेपीच्या लिडराक अरेस्ट केला असा दिनेश बिवाल म्हणटा ताका कितें म्हणटा बीजेपीचो लिडर जो अरेस्ट जाला ताणे 30 लाख रुपयान तो पेपर घेतला. ताणे तो इकॉनॉमी ताजेर केली. 30 लाखांचे ताणे घेतलो आणि ताजेर 30 कोटी केले आसतले. कित्याक तो पेपर घेतलो कित्याक ताणे तो चेनीन घालपाक. बीजेपीची चेन व्हडली आहा, जगांतली व्हडली पार्टी ती. तो कितल्या लोकांक ताणे सेल्समॅन केले आसतले पळय तूं पेपराचेर. हांगा नोकऱ्यो कशे विकताले तांचेच केडर ते विकतात मागीर. ते म्हणटात राज्य आमचें आहा, जगांतली सगळ्यांत व्हडली पार्टी, डबल इंजीन सरकार, पेपर विका, कोतांक पयशे करा. आमी सरकारान आसा म्हणल्यार आमचे बापायचे वेस जाय ते करून जाता. आनी तो धरला पळय तो कुसकूट धरला आसतलो, तो बारीकसो किडो आसतलो ते सिस्टमाचो. जो मनीस पेपर ताका दिवपी ताका धरतात तो मेळचो ना. हो सिस्टम हें जाला मरे करप्ट जाला. सिस्टम इज करप्टेड. हांगा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आशिल्ली जिणे आपली डुप्लिकेट डिग्री सांगली. आपूण येल युनिव्हर्सिटीन गेली म्हूण सांगली. येल युनिव्हर्सिटीन केल्ली कोर्साक 2 आठवड्याचे डिग्री आहा म्हूण सांगली. पार्लमेंटान फट मारली, पुसली. आनी कितें जाय तुका? तो देश आमचो खंय पावला तो पळय. डुप्लिकेट डिग्री घेतिल्ले मनीस एज्युकेशन मिनिस्टर जाता. आनी उरलां कितें बीजेपीच्या हातून कार्यकाळात. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.